धारबांदोडा दूधसागर न्हंयत 15 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक बुडून मरण आयिल्ल्याच्या घडणुकेन खवदळ पातळ्ळी. उजो पालोवपी दळाच्या यत्नाक लागून निमाणे ह्या भुरग्याची कूड सांपाळ्ळी. मंगळारा सांजवेळार फोंडेच्या 4 शाळेच्या विद्यार्थ्यांचो पंगड पिकनिकेक गेल्लो आनी न्हाताना एका भुरग्याक बुडून मरण आयले. पुलीस उजो पालोवपी दळ हांनी सोद मोहीम सुरू केली आनी भुरग्याची कूड अखेरेक सांपाळ्ळी. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. Hong Kong faced one of its worst residential disasters in decades. A massive fire that began on Wednesday afternoon at a high-rise complex in Tai Po has left dozens dead, hundreds missing, and thousands displaced. The blaze started around 2:51 p.m. at Wang Chong House in the Wang Fuk Court complex. The building was under renovation, covered in bamboo scaffolding and wrapped in construction mesh. Fire officials say the flames first appeared on the scaffolding and then shot upward, carried by wind and fueled by the materials attached to the exterior. Within minutes, the fire leapt to neighboring blocks. Flames raced across the facade, eventually affecting 7 of the 8 32-story towers in the complex. Authorities escalated the response quickly. By 3:34 p.m., the fire reached a level 4 alarm. By 6:22 p.m., it was raised to level 5, the highest alert in Hong Kong's system. This has become Hong Kong's deadliest fire in decades. At least 44 people are confirmed dead, including a 37-year-old firefighter who was responding to the scene. Around 279 residents are still missing. Many are feared trapped or unaccounted for as records are checked and families come forward. Between 62 and 71 people are reported injured, several in critical condition. More than 900 residents have been evacuated and moved to temporary shelters. A criminal investigation is now underway. Police have arrested 3 men, 2 directors of the renovation company and an engineering consultant, on suspicion of manslaughter. Early findings point to unsafe renovation practices. External bamboo scaffolding, green mesh wrapping, and flammable polystyrene boards near lift lobbies are believed to have accelerated the spread. Officials say that fire-resistant materials could have slowed the blaze and possibly prevented it from engulfing multiple towers. More than 760 firefighters and dozens of engines and ambulances have been deployed. Crews worked through the night, navigating collapsing scaffolding, falling debris, heavy smoke, and intense heat. By early Thursday, 4 of the affected blocks were declared under control, although hotspots and unstable structures continue to hinder access to the upper floors. Teams are now conducting systematic searches while families report missing relatives. Community groups have launched a crowdsourced tracking app to help confirm who is safe. The tragedy has triggered widespread scrutiny of building safety standards in Hong Kong. Bamboo scaffolding is common across the city, but residents and experts are now questioning its use, especially on aging public housing blocks undergoing major renovation. Survivors say alarms may not have sounded clearly and that sealed windows may have limited escape routes. Many have described the estate as a time bomb waiting to explode. Lenzi Meneses and Muzaif Sheikh for Goa 365.
दिवचल पिळगावच्या तारवाडा हांगच्या साई मंदिरात चोरयेची घडणूक घडल्या. ही चोरयेची घडणूक सीसीटीव्ही कॅमेरेत कैद झाली. एका अनोळखी मनशान देवळाचे दार उगडून देवळात भितर सरून सिल्वर रुद्राक्ष हार चोरलो. पोलिसांनी एका दुबाविताक अटक केल्या खंय. देऊळ समितीच्या वांगड्यांनी माहिती दिली. पुजारीन आमकां सांगले की साईबाबाच्या देवळांची जी सिल्वर रुद्राक्ष माळ आहा ती चोरीक गेलेली आसा. तेन्ना आमचे बाकीचे कमिटी मेंबर सांगून तो व्हिडिओ चेक केलो. व्हिडिओचेर आमकां कळ्ळें की कोणी तरी अननोन पर्सनान ती माळ व्हेला म्हणून. आमी तुरंत दुसऱ्या दिसा ती आमी पुलीस स्टेशन वचून ती कंप्लेंट केलेली आनी कंप्लेंट केन्ना फुडें पुलिसान हांगा येवन पयली सर्वे केली आनी तेंच्यांनी आमची मागीर कंप्लेंट रजिस्टर केली आनी आयज तेंच्यांनी येयले आनी ते पंचनामा केलो आनी पंचनामा करून घेवन गेल्लो आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ते आयकता की कोणाक तरी अननोन धरल्या पण तोच चोर काय आमकां अजून तेंच्यांनी पुलिसांनी कांय सांगूं ना. चडसून एक आमकां धडो मेळ्ळो म्हणजे कितें जालें डायरेक्ट साईबाबाच्या मुर्ती कडेन जे लोक भायले वयता ते जाता तितके आयल्यान काय कितें तरी एक स्टॉपर घालूंक जाय जसो बाकीच्या देवळांनी आसता तसो फुडसून म्हणजे डायरेक्ट मुर्ती कडेन कोणाक वचपाक एलावड आसूंक जायना. जाल्यार आमी पयसल्यान पांया पडटा जावं कोणाची देखरेख आसल्यार वचून थंयसर पांया पडूं येता. कोण तरी थंय देखरेखीक जावं ना तर पयसल्यान पांया पडल्यारूय देव पावता. तशें कितें सामकेंच वचून ते कोणान मिठी मारली म्हणून कशें तशें जाता. पयसल्यान पांया पडत तितके पवित्रता उरता म्हणून ते जाता तितले भक्तांनी थंयसर आतां असो इन्सिडंट जाला म्हणटकूच फुडें अशें करूंक जाय. सगळ्यांनी आपली कशी जबाबदारी घेवन ते फुडें तशें सावधानपणान आपलो पवित्र कितें तो पाळूंक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. 2027 वेंचणुकेची तयारी मतींत घेवन सीट शेअरिंग करपाक जाय. आरजीपीचो मुखेली मनोज परबान आपले मत मांडले. जिल्हा परिषद आरक्षणाचेर उच्च न्यायालयान निवाडो ये मेरेन युतीची घोषणा थांबयल्या पूण भागीदारांक सीट शेअरिंग विशीं चर्चा अजूनय चालू आसा अशें आरजीपीचे अध्यक्ष मनोज परब हांणी सांगले. आयकात जिल्हा परिषदेचेर आरजीपीच्या मुखेल्याचे कितें म्हणणे आसा ते. सगळ्यांची जी नजर आसा गोंयभरची ती अलायन्साचेर आसा आनी अलायन्साच्या जे पार्टनर्स आसा तेंचे एकामेका वांगडा मिटिंग्स आपले जे मेंबर्स आसा पार्टीचे तेंच्या वांगडा मिटिंग्स कंटिन्युअस चालू आसा. लास्ट आतां 15-20 दीस जाले आमचे अलायन्सा वांगडा मिटींग चलता. तेजेर सीट शेअरिंगेचेर डिस्कशन चलता. मागीर बाकीचे जे गजाली आसा ते सगळ्या हेंचेर एस्पेक्ट जे आसा इलेक्शनाचे ते सगळ्यांचेर आमचे भितर रिजर्वेशन जाले. सगळ्याचेर डिस्कशन चालू आसा आनी काल मेरेन चालू असले. आतां सुद्दां आयज आमी आमच्या मिटिंग्सांनी बिजी आसा. सो आयज आमचे तेंच्या वांगडा मिटींग ऑफिशियल तरी जावना पूण फोनार उलोवप जाल्लें आसा. फाल्यां परवा परतें जावपाक शकता. आतां मेन हें आसा तें कोर्टाचें रिजर्वेशन आयज जे हियरींग आसलें तें सद्या तरी जे ऑर्डर आसा ती सद्या रिजर्व केल्ली आहा. सो डेट खबर ना केन्ना जातली कितें जातली. फाल्यां रिजर्वेशनाचे 1 सीट चेंज जातले 2 सिटां चेंज जातली काय सगळें रिशफल जातलें हें कोणाकूच काय आयडिया ना. तेका लागून प्रत्येक जाण आपलो कॅन्डिडेट एवरी पॉलिटिकल पार्टी जे कंटेस्ट करता जी जावं इवन रुलींग कोणूच आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक शकना आनी जेंच्यांनी जर डिक्लेअर केला आनी फाल्यां जर थंय रिजर्वेशन जर चेंज जालें जाल्यार ते व्हडले भानगडी आहा. सो आमकां रावचें पडटलें. रिजर्वेशन केन्ना जाता तें पळोवपाक आमचे कॅन्डिडेट सगळी कडेन आमी चडशे कडेन आमचे रेडी आसा. अलायन्सा कडेन सीट शेअरिंगेचे टॉक्सूय चालू आसा. सो पळोवपाक जाय की फायनल रिजर्वेशन कितें जाता सीट शेअरिंगेचो फॉर्मुला कसो बसता कितें बसता आनी त्या रितीन मागीर फुडलें डिक्लेरेशन जातलें. आनी वेंजीचे स्टेटमेंट कितें म्हणटा वेंजीचे स्टेटमेंट हांवें आयकलेलें आसा पळय कशें आहा हें पॉलिटिक्सान आमी केन्ना सपनान पासून चिंतूंक नासलें की आमी काँग्रेसी वांगडा नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डा वांगडा अलायन्सान फुडें वचपाचें वयतले म्हणून केन्ना पूण आयज तें घडलेलें आसा. सो वेंजीनूय आपलें स्टेटमेंट दिल्लें आसा. सो पॉसिबिलिटी कितेंय जावपाक शकता. बट सद्या तरी तेंचे पार्टीचे जो स्टँड आसा तो आसा की आमी 40 कंटेस्ट करता. तर झेडपी इलेक्शनाक तेंचो स्टँड क्लियर आसा. फुडें तेंचो स्टँड चेंज जातलो कितें जातलो तो तेंचेर डिपेंड आसा. आनी त्या रितीन मागीर फुडलो स्टेप कितें आसा तो आमकां आमच्या कमिटी कडेन उलोवन आमच्या भुरग्यां कडेन उलोवन तेंकाय तेंच्या कमिटी कडेन उलोवचें पडटलें आनी तशें डिसिजन घेवचें पडटलें. बट कितें पॉसिबिलिटीज आहा तें आमी भायर मारूं शकना कित्याक आयज जें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें तें आतां जालें जाल्यार फुडेंय कितें जावपाक शकता न्हू. पूण एका सायडीक काँग्रेस म्हणटा की ते आपा वांगडा वयचे ना
आनी तुमी काँग्रेसा वांगडा वचून सोदता एलायन्स पार्टनर जाल्यार कशें हितून तुमचें तेच सांगता पळय आतां हें सद्या आतां झेडपी इलेक्शन मेरेन आसा झेडपी इलेक्शन जावन सपोज आपाचो स्टँड जर चेंज जालो फाल्यां जर तेंच्यान डिसायड केलें की आमी अलायन्सान जॉयन जावपाक शकता नाजाल्यार आनी कितें जर ते चिंतता जाल्यार तशें जाल्यार ते मागीर डिफरंट मागीर सगळ्यांक विचार करचो पडटलो कित्याक आयज जर आमी पळयत जाल्यार सगळे लोक म्हणटा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय वांगडा येवपाक जाय आपानूय भितर येवपाक जाय सो हो प्रेशर पब्लीक प्रेशर तेंचेरूय आसपाक शकता न्हू प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचेर तो प्रेशर आसा आयज आमचेरूय तोच पॉलिटिकल प्रेशर लोकांचो पिपल्स प्रेशर आहा की आमी एकठांय येवपाक जाय वांगडा रावन झगडपाक जाय पूण हितूनूय खुबशे गजाली आसा जे लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय भितर सीट शेअरिंग एक मेजर इश्यू आसा आनी मेजर गजाल आसा जी जाग्यार पडपाक जाय मागीर दुसरे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या जाग्याचेर सिटां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टेक वयता आनी तेन्ना आमचे त्या एका पॉलिटिकल पार्टीचे भुरगे एक्टीव आसता तेन्ना थंयसर मातसो भुरग्यांची नाराजी आसता तांकां मागीर समजोवपाची समजवणूक काडपाची आसता सो हे अशें आमकांच न्हय प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक आसता कित्याक दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे एक्झिस्टन्स सगळ्याच पार्ट्यांनी हितून आसतले थोड्यांचे आसचे ना आमचे तरी आसा लायक काँग्रेसचे आसा आमचे आसा सो थंयसर आमचे एकामेकाचे जे हे आसतले वर्कर्स हे आसतले आमचे मेंबर्स आसतले आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंचे कार्यकर्ता आसा हे कितें करता दुसरे पॉलिटिकल पार्टींचे लिडरांचेर जावं स्टेट टिमीचेर इलेक्शन टिमीचेर प्रेशर घालप आमकां सीट जाय हें जाय अशें आमचें चलता तशें तेंचेंय चलता सो हे सगळे घडामोडी घेवन वांगडा विचारान घेवनूच कितें तें फुडलें पावल घेवपाक आमी शकता आनी तेच रितीन आमी घेता कितले सीट्स तुमी मागतले विजय सध्या एक फॉर्म्युला घेतलेला 30 काँग्रेसी 10 गोवा फॉरवर्ड 10 अर्जी पळय तो फॉर्म्युला आयकपाक आनी पळोवपाक बरो दिसता 10-10-30 अशें तशें आसना तें हांगा आमकां विनिबिलिटी पळोवची पडटली कोणाचे बूथ प्रेजन्स आसा कोणाचे बूथ स्ट्रॉंग आसा कोणाचे ग्रावंडाचेर थंयसर भुरगे आसा लोकांचो थंयसर बरें ट्रॅक्शन आसा हेचेर आमी विचार करूनूच हे कितें आहा तें सीट शेअरिंग करचें पडटा फक्त इमोशनल जावन आमचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा ना तेंचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा हे जर आमी कॅल्क्युलेशन केलें नाल्यार हांव कोणाक तरी थंयसर उखलतलो पयशेकाराक उखलतलो ताका टिकेट दितलो आनी ते गर्दी करतलो आनी तो स्ट्रॉंग आसा म्हणटलो अशें जावपाक शकना ते फॉर्म्युला ते आयकपाक आनी ऑन पेपर बरें आसा बट जेन्ना आमी पॉलिटिक्सान राजकारणान आहा तेन्ना म्हाका तरी दिसता ह्या फॉर्म्युलांचेर आमी नांव वयता कोणाचें प्रेजन्स आसा फुडले इलेक्शनाक कोण खंय कंटेस्ट करतलो 2027ची तयारी करूनूच 2027 तकलेन दवरूनूच आमी सीट शेअरिंग करपाक जाय जावपाक जाय तितून ओपोजीट आसता इंडिपेंडंट आसता तेजेरी तुमी कितें बरो कॅन्डिडेट सपोर्ट करता पण आमी पळय सद्या तरी कशें आसा सद्या आमी तरी कोणाक सपोर्ट दितले म्हणून आजून सांगूंक ना पूण फुडें पळोवपाक जाता की कोण कशें आसा खंयसर जर बरो क्लीन कॅन्डिडेट आसा ज्या जाग्याचेर आमचो कॅन्डिडेट जर वीक आसा नाल्यार काँग्रेसचो वीक आसा दोनाय पॉलिटिकल नाल्यार फूल अलायन्साचो कॅन्डिडेट वीक आसा जाल्यार जर अलायन्स डिसायड करता की ताका सपोर्ट करपाचो नाल्यार आमची पार्टी डिसायड करता ताका सपोर्ट करता फाल्यां जर आमी अलायन्सान वयता जाल्यार वी कॅनॉट सपोर्ट इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जो अलायन्साच्या भायर आसा जर अलायन्स कॅन्डिडेट आसा जाल्यार पूण एका जाग्यार जर अलायन्स सपोज अलायन्स जायना आनी जर कोण इंडिपेंडंट रावता आनी ताका जर कोण आमी डिसायड करता सपोर्ट करपाचें आमचें डिसिजन आसतलें करपाचें काय ना तें बट अलायन्स जर जाता आनी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट रावता ताका जर अलायन्स सपोर्ट करिना जाल्यार आमी सपोर्ट करपाक शकना गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.